2 दीस पयलीं आमकां वासू मेंग गांवकर हेणें जेन्ना एक आमकां बायट दिल्ली की ताका खूब कालांतरान कोता BJP जॉयन जालो. BJPन एक मोठी जबाबदारी तेजेर दिला की किसान मोर्चाचो अध्यक्ष केला. ह्या टायमार ताणें एक स्टेटमेंट केली, येणाऱ्या काळाक पार्टीन समज आपणाक तिकेटीचेर बस म्हणलो जाल्यार आपूण लोकांची सेवा करपाक तयार आसा. ह्या मुद्द्याचेर तुमकां कितें क्लॅरिफिकेशन दिवपा जाय? नाही, वासू मेंग गांवकार हालींच आमचो पार्टी भितर हे जावन किसान मोर्चाचो अध्यक्ष जेन्ना केले तेन्ना हांव आशिल्लो आमच्या अध्यक्षा बरोबर आनी तांकां उलयता आसतना तेन्ना शुभेच्छा दिला की ते म्हजे बरोबर आमदार म्हणून 10 वर्सां हावजाक तेमी काम केल्लें आनी एक मन मेळो असो मनीस व्यक्ती आसा आनी तांकां एकच म्हणलें की हांवूय कृषी मंत्री आसा ते किसान मोर्चाचे अध्यक्ष नात्यान आमकां कृषी क्षेत्रा भितर आनीक पार्टीचें कार्य आनी ग्रामीण भागाक म्हणजे आमचे जे शेतकरी आसा तेंचे कडेन सगळ्यो येवजणी ज्यो आसात स्कीम ज्यो आसात पावोवपाक किंवा कसले ज्वलंत प्रश्न आसा हे मांडपाक आमकां आनीक म्हाका बऱ्या पडटलें जेणे करून आमच्या ग्रामीण भागाचे जे आमचे हे म्हणजे अनुभवूय आसलेले एक किसान मोर्चाचे अध्यक्ष जाल्ले कारणान. दुसरो तुमी म्हणला त्या प्रमाणे जेन्ना इलेक्शनाक बसप ना बसप म्हणजे कोणाची इच्छा आसप प्रत्येकाची इच्छा आसतली न्ही, इच्छा आसपाकच जाय. पूण तिकीट कशें आसता जे भाजपाचे जे वरिश्ठ जे कार्यकर्णी आसा अध्यक्ष आसा बाकीचे कार्यकर्णी जांकां तिकेट दिवपाचें काम जें आसा करपाक ते करतले पार्टी करतली. पूण म्हाका अशें दिसता की हांव दिसतालें अशें करतलो की जाका पार्टी तिकेट दितली ताका प्रामाणीकपणे रावन काम करून ते सीट जिखून हाडपाचें काम हांव हे फावटी करतलोच. पार्टी पक्षा खातीर जे एक निश्ठेन काम करपाचो हो म्हजो पयलींसान प्रयत्न आसता. गेली 20-22 वर्सां ज्या पक्षाक राष्ट्रीय पक्षा भितर रावलो हांव काँग्रेसीक जेन्ना जेन्ना म्हाका पार्टीन कसलें काम सोंपयलें कसलेंय जावं तें मागीर असेंब्लीचें इलेक्शन जावं MPचें इलेक्शन जावं मागीर बाकीचें आनी खंयचें इलेक्शन जावं जेन्ना जेन्ना कसलें काम सोंपयलां तें प्रामाणीकपणान केल्लें आसा. आनी हेजे फुडें सुद्दां हांवें सदींच म्हणलां की गेली 22 वर्सां हांव एक पक्षा भितर काम केल्लें आसा जे राष्ट्रीय पक्ष काँग्रेस आनी आतां 22 वर्सांनी जेन्ना हांवें प्रवेश केलो भाजपाक तेन्ना उरलेले पॉलिटिकल कारकिर्दी जी आसा ती म्हणजे हेच पक्षां आसतली. तेन्ना हेजे फुडें जे कितें म्हाका जबाबदारी पार्टी थरयतली तें काम करपाचो म्हजो कर्तव्य आसतलें म्हजो आनी आज प्रामाणीक हांव कार्य करीत येयल्लो आसा. पूण हेजे फुडें जे भागाक ह्या भागांनी खास करून जांकां जे कोणाक तिकेट दितली तांकां निवडून हाडपा खातीर हांव अहोरात्र प्रयत्न करून ही सिटां हाडपाचो म्हजो प्रयत्न आसतलो. आमी मुद्दामून हो क्वेश्चन तुका कित्याक विचारलो जेन्ना आनीक तुमचो BJPचो लिडर जेन्ना सांगे कॉन्स्टिट्युन्सीचो अध्यक्ष आसा नवनाथ नायक हेणें एक स्टेटमेंट केला की येणाऱ्या काळाक जेन्ना तिकेटी वांटप जातल्यो खंय तरी एक मनशाक केंद्रीत करून पार्टी तिकेट दिवची ना. हे फाटी तिकेटी वाटतना जे कॅन्डिडेट आसा तेंचे विचार जातले कित्याक आतां जेन्ना ह्या सिट्युएशनाक तिकेटी लागून जी स्टेटमेंट येवपाक लागले हेजे बद्दल तुमचें म्हणणें कितें आसा की प्रत्येक लिडर तिकेटी लागून खंय तरी आपली मनाक आशे धरून आसा? पळय हेजोच एक बरी लक्षणां की जेन्ना डॉ. प्रमोद सावंत म्हणजे सरकार जे योग्य रितीन चलता डॉ. प्रमोद सावंत एक बरें काम करता आनी म्हणूनच आयज प्रत्येक कडेन जावं तो सांगे मतदारसंघच न्ही आख्खे गोंयभर जे BJPची तिकेट आपल्याक मेळची अशें म्हणून अनेक कार्यकर्ते इच्छूक आसात. हे कित्या खातीर इच्छूक आसप जेन्ना एक कार्य करणारे जे सरकार जेन्ना बरें काम करता पार्टी जेन्ना बरें कार्य करता तेन्ना प्रत्येकाची इच्छा वाडटा आनी इच्छा वाडप ही वायट गजाल न्ही. इच्छा वाडप आपल्याक बसपाक बसन दिसप हे वायट गजाल न्ही. पूण जे कोणाक जे कार्य करता जाका कोण तिकेट दिवपाचें काम आसा तें पार्टीचें हें आसा पार्टी कोणाक तिकेट दिवपाक तें दितले. आनी जेन्ना आमी पार्टीचे सेवक आसले कारणान जांकां कॅन्डिडेट म्हणून पार्टी दितली ताका निवडून हाडपा खातीर आमचो प्रयत्न आसतलो. काळाक केपी मतदारसंघ बाबू कवळेकर सांग्या वाठारांत म्हाका सांगे मतदारसंघच न्ही तर म्हाका ग्रामीण भाग खास करून ज्या भागांनी ग्रामीण भाग आसता हांव पयलींच म्हणलां की केपे तालुको जावं सांगे तालुको जावं काणकोण तालुको जावं हे ग्रामीण भागाचे तालुके जे आसात खास करून सावथांतले उलयता धारबांदोड तालुको जावं हे सावथांतले ग्रामीण भागाचे तालुके आनी ग्रामीण भागाचे प्रश्न जे आसा ते हांव सदींच घेतलात आतांच न्ही गेले म्हणजे राजकीय 20-22 वर्सांच्या कारकिर्दी भितर कसलेय प्रश्न जावं गोरगरिबांचे मागीर ते अनुसूचित जमात SC स्टेटस मेळोवपा खातीर जावं गाकू वेदाचे जावं ते मागीर FRC जावं कुमेरी जावं शेतकऱ्यांचे म्हणजे जेन्ना जेन्ना कसले प्रश्न जेन्ना ग्रामीण भागाचे आसात तांकां सदींच हांवें प्राधान्य दिल्लें आसा. पूण म्हाका सदींच दिसता की ह्या ग्रामीण भागांनी काम करता आसतना हांव आवर्जून आपुलकीन आपलेपणान हांव काम करता आनी आयज तर गोंय राज्याचो उपमुख्यमंत्री म्हणून म्हाका पार्टीनय एक मोठी जबाबदारी दिल्ली आसा. कारण ह्या भागांनी काम करपाक म्हाका इच्छा आसतलीच. ग्रामीण भागांनी काम करपाक म्हाका आतां न्ही पयलीं पासून इच्छा.
लास्ट हांव तुका एक विचारता, जेन्ना लास्ट टायमार तुजी घरकान्न सांगे वाठाराक निवडणुकीक काँग्रेस तिकेटी रावली, खंय तरी ती परतून बीजेपीक तुजे बरोबर आयली. सांगेचो काँग्रेस जे मतदारसंघ आसा खंय तरी तुजी बायले फाटल्यान वीक जाला अशें कार्यकर्ते उलयता. आतां जेन्ना तुजी घरकान्न बीजेपीक आसा, बीजेपी आनी स्ट्रॉंग जाल्या अशें दिसता तुका? पळय, ऑफकोर्स बीजेपी स्ट्रॉंग जाल्या, कित्याक जेन्ना काँग्रेसचे कार्यकर्ते जे आसले तेन्ना काँग्रेसचे कार्यकर्ते जेन्ना भाजपा भितर प्रवेश केल्लो आसा तेन्ना भाजपाक बीजेपी स्ट्रॉंग जाली, हितून डावट ना. आनी ह्या फुडें आमचे शीट जिखून हाडपा खातीर आमकां बरें पडटलें, कित्याक आनी दोन कडेन वेगवेगळे कार्यकर्ते आसले जाल्यार एकठांय जाल्ले आसा कार्यकर्ते. फाल्यां आमकां ते शीट जिखपा खातीर भाजपाक व्हडलो त्रास जावचो ना. म्हणजे हे खंय तरी हांगाच अशें न्ही, सगळे कडेन असो प्रकार आसा. हांगा जावं सांगे जावं काणकोण पळयात, काणकोण सुद्दां आतां आमचे वेगळे कोण नात. जेन्ना वेगवेगळे बसले तेन्ना काँग्रेसचो असलो इजदोर आसलो, ओपोजीट आसलो, रमेश तवडकर आसलो, त्या कडेन भाजपाचो म्हणून विजय पै खोत आसलो, सगळे आतां एकठांय जाल्ले आसा. ते जी शीट जिखपा आमकां कांय टेन्शन उरचें ना. कुंकळेक पळयात, शेजारचे मतदारसंघ, क्लफास डायाक आमचो काँग्रेसचो आसलो, राजन बाप नायक आमचो बीजेपीचो आसलो, आयज दोनूय एकठांय जाल्ले आसा. आतां वसत ते तशेंच जाल्लें आसा. चित्र वसत थंय एकठांय जाल्ली कारणांनी त्या कडेन पळयात, धारबांदोडा भितर आमच्या सावड्डी मतदारसंघात सगळे एक जाल्ले आसात. पावसकर एमजी भितर आशिल्लो, आज काँग्रेसी भितर आहा. थंय आमचो पार्टीचो अध्यक्ष आदलो अध्यक्ष आसा काम करपाक, म्हणजे पयलींचो आदलो आमदार गणेश भाऊ थंय आसा. पण सगळे कडेन वातावरण अशें जाल्लें आसा. कार्यकर्ते जे आसले वेगवेगळे कडेन आसले, त्या सगळे कार्यकर्ते एक जाल्ले आसात. आनी एक कार्यकर्ते जाल्ले कारणांनी आयज प्रत्येक तालुक्यांनी प्रत्येक मतदारसंघाक भाजपाची सीट जिखपाक आमकां अवघड वयची ना. सगळ्यांनी एक संघ रावन मग काम करपाक जाय. हांव असोच उलो मारतलो, जेन्ना पार्टी तिकीट जांकां दितली खंयच्या तालुक्यान जावं, 40 मतदारसंघात जी पार्टी थरयतली जांकां तिकीट दितली ते प्रत्येक कार्यकर्त्यांनी प्रमाणीत काम करपाक जाय. पॉलिटिक्सा वयल्यान आमी हेल्थाची बाबतींत वळ्या. आयज डेप्युटी सीएम म्हणून गोंयच्या लोकांक, तशेंच सांगे वाठाराक, केपें वाठारा लोकांक जें कोवीड सिट्युएशन जालां, लोक भिवपाक लागले, अशा टायमार लोकांक कितें मेसेज आसा? ना, ही सामकी गरजेचें, कित्याक ह्या कोवीड महामारी भितर सगळ्यांनी प्रिकॉशन घेवंकच जाय, सगळ्यांनी घेवपाक जाय. हांव सगळ्या कडेन अपील करतलो, रिक्वेस्ट करतलो, हात जोडून मागतलो म्हणटासो की प्रत्येकानी आपली काळजी आपूण घेवची पडटली. फक्त सरकाराकच बोट दाखोवन जावचें ना. सरकार आपले भशेन करता, ते करता चालू आसाच. डॉक्टर प्रमोद सावंत आमच्या सुरवाती पासून जे प्रिकॉशन घेवपाक जाय ते सुरवाती पासून घेतले आसा. उलट लॉकडावन सुद्दां जाल्लो तो आख्ख्या देशाक जावचे पयलीं आमच्या गोंयांक आमच्या डॉक्टरांनी पयलीं चालू केल्लें. तेजे उपरांत म्हळ्यार जेन्ना जेन्ना कितें प्रिकॉशन घेवपाक तितलें घेतलां. पूण हे जर आतां ह्या कोविडाक जर महामारीक जर आमी पयस करतले जाल्यार प्रत्येकानी जेणे एकल्यान आपली केअर घेवपाची गरज आसा. जाणे एकल्यान घेवपाक जाय. अशें न्ही की आपूण बेफिक्र रावतलो, आपूण कांय पाळचेच ना आनी त्या गव्हर्मेंटान